मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां एक बरो दीस हांव मागतां आनी आयच्या ह्या नियाळाक तुमकां हांव स्वागत करतां. आमी पवित्र पुस्तकांतलें वाचप वाचून हो नियाळ आराम करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. शास्त्र्यां मदलो एकलो जेजू सादेसेवा लागीं करतलो त्या तारखाक खाण दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेस हो: आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पोर आमचो देव, तो सगळो एकलोच धनी, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो: तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास व्हरतो उपादेस दुसरो ना. तवळ तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो: मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हे सर्व होम भेटवण्यो आनी बलिदाना प्रास कितल्याकी व्हरतें. ताची जाणटेकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें: देवाच्या राजांतावन तूं चड पयस नाय. देवाचें उतार हें. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां एक ल्हानशें काम चिंताप आठोवंक. चिंता तुमी मार्केटीक वचून आसात आनी तुमकां एक व्यक्ती भेटता आनी तुमचे लागीं तो एक सवाल विचारता. तें सवाल जावन आसा: तुका जिणेंत यशस्वी जायकी या दादोसकाय? तुका जिणेंत यशस्वी जायकी या दादोसकाय? सवार फावटी आमी चिंताव ह्यो दोन संगती आमकां भोव गरजेचो. पूण सबार फावटी आमी यशस्वी जोडूंक प्रयत्न करता, पूण मतींत शांती समाधान आसना. त्या खातीर सबार फावटी आमची जबाब जावन आसता: म्हाका जिणेंत एक तृप्ती या दादोसकाय जाय. पूण हें केवल आमची जबाब जावन मात्र उरता. पूण आमी वेचें यशस्वी फाटल्यान. सबार फावटी आमी आयच्या ह्या समाजाचेर एक नदर घाल्यार आमकां कळटा की आमी संबंदांत जियोवच्या बदलाक एका तराच्या स्पर्धांत जियोवन आसा. आमच्या मदींच एक तराचें कॉम्पिटिशन. आमच्या मदींच सबार फावटी एका तराचें रेस. आमी आनीकल्याच्याकी व्हड जायचय आनी हांवें म्हज्या जिणेंत ताच्याकी चड उन्नतीक पावचय, यशस्वी जोडीचय म्हणलो एक मनोभाव घेवन आमी सर्वां ह्या संवसारांत जियेता. हो ताणें ताच्या जिणेंत एक व्हड घर बांदलें. हांवें पळयलें आनी हांव चिंतूंक पडलो हांवें ताच्याकी व्हड एक घर बांदूंक जाय. ताच्या उपरांत तो दोन माळयेचें एक घर बांदता आनी हांव चिंतां की हांवें 3 माळयेचें बांदी जाय. तो 5 लाखाचें कार घेवन घरा येता आनी हांव चिंतां हांवें ताच्याकी व्हड
एक कार खणगे सई 10 लाखांचे कार खणगे सई म्हाका पळयल्लो अनेकलो चिंता की हांवें 15 लाखाचें कार खणगे सई हांवें इतलो जागो म्हज्या नांवार करी सई असलो एक स्पर्धो आमच्या जिणेंत आजकाल जावनूच आसा मोगाच्यान हे आमी चिंताव यशस्वी पूण मतींत आमच्या समाधान शांती साबार फावटी आसना त्या खातीर मोगाच्यान आमी कितें करी जाय आमच्या जिणेंत आमी एक तृप्तेचें एक दादोसकायेची जिणी जिवंक आमी कितें करी जाय आमी आमकांच 4 सवालां विचारूंक आसात आनी केन्ना आमकां ह्या 4 सवालांक जापी मेळटात तेन्ना खंडीत जावन आमी दादोसकायेची जिणी जियोंक शकतल्या पयल्यान पयलें सवाल जावन आसा हांव कोण हू एम आय साबार फावटी केन्ना आमी आनी कडेन विचारता तूं कोण साबार फावटी तांची जबाब जावन आसता हांव इंजिनियर हांव डॉक्टर या हांव बिजनेसमॅन या हांव हांगचो पूत या हांव हाचो घोव या हाची बायल या हांव हाचो बापूय असलें एक आयडेंटिटी क्रायसिसाचें एक जबाब आमी सर्वां दिता आनी अकरेक सारके जबाब जावन आसा हांव एक मनीस आनी ही जबाब आमी साबार फावटी विसरता केन्ना आमी मनशापण होगडयता तेन्ना आमी साबार फावटी हे दादोसकायेचें जिणे जियोंक आमकां साबार फावटी कश्ट मारतात दुसरें सवाल जावन आसा हांव खंय जावन आयलां कोणेपणी आमकां विचारल्यार तूं खंय जावन आयलाय आमी आमचो गांव या आमी खंयच्या शारांत जावन आयलां या हांव खंयच्या धर्माचो तशें साबार फावटी आमी आमचे मदेंच एक गोंदळाक सांपडता हांव खंय जावन आयलां मोगाच्यान आमी जाणा जावंक आसा हांव आज ह्या संवसाराक आयलां आमच्या आवय बापूय पूण आमी देवातावन ह्या संवसाराक आज आयिल्ल्या त्या देखून हो एक ध्येय या हे आमी सारकें समजूंक आसा हांव खंय जावन आयलां म्हणून आनी तिसरें सवाल जावन आसा हांवें खंयसर वचूंक आसा हाकाय साबार फावटी आमची जबाब ह्या संवसारी रितीन जावन आसता हांव थंय जावन आयलो पूण हांवें आतां हांगा वचूंक आसा हांव बेजय जावन आयलो आतां हांवें ज्योती सर्कलाक या आनी खंय मिलाग्रिसाक आनी खंय दुसऱ्या गांवांक या दुसऱ्या देशांक हांवें वचूंक आसा असली जबाब साबारांतावन आमकां मेळटा पूण आमी आज आमकांच समजून घेवचे प्रयत्न करूंक आसा तें जावन आसा हांवें एक दीस हो संवसार सोडून वचूंक आसा आनी अकरेचें आनी भोव म्हत्वाचें सवाल जावन आसा हांव हांगासर कित्याक आसा वाय एम आय हियर ह्या सवालाक आमी जबाब सोदूंक आसा मोगाच्यान हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी एक स्पर्धांत आसा आमी चिंता की हांव हांगा ह्या संवसारी आयलां म्हजेंत एक रास बांदूंक आनी म्हज्या यशस्वेक ह्या उन्नतेक हांवें पावोवंक आनी केन्ना हांव म्हज्या जिणेंत यशस्वी जोडटां तेन्ना म्हाका 4 जाणांचो गौरव 4 जाणांचो मान मेळटा आनी साबार फावटी आमी आमकांच विसरता की एक दीस हांवें हो संवसार सोडून वचूंक आसा त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक दादोसकायेची जिणी आमी जियेत जाल्यार आमी ह्या स्पर्धांत न्ही बगार संबंदांत जियोंक आसा त्या खातीर आयचें हें वाचप जें हांवें वाचलें
हातूंत आमकां कळटा की जेजो आमकां कितें सांगता म्हणून आमी ह्या संवसारी जिणेर जियेतना ह्या संवसारी वस्तूंचेर मेतेर जावन आसतना आमी देवा संगी एक कनेक्शन ह्या देवा संगी एक संबंद दवरूंक जेजू आमकां आपयता. पूण देवा संगी कसो संबंद दवरूंचो कित्याक म्हणल्यार आमी जाणाव आमी देवाक पळोवंक ना. त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुजो केल्ल्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. केन्ना आमी आमच्या पेल्याचो मोग करता आमच्या बरेंच तेन्ना आमी देवाचें तें प्रतिरूप देवाचें तें स्वरूप आमच्या पेल्या थंय देखूंक शकतल्या. त्या देखून जेजू आपल्या शिकवणेंत संक्षिप्त तरान सांगता की देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आनी हो मोग 50-50 जावन आसूंक नजो बागार 100%. सगळ्या सक्तेन अर्द्या सक्तेन म्हणून जेजू सांगिना, सगळ्या आत्म्यान अर्द्या आत्म्यान म्हणून सांगिना. त्या देखून आमी ह्या संवसारी पळयणार आसतना ह्या जिणये पळयणार आमी आमची नदर देवाचेर दवरून मुखार सरूंक आनी केन्ना आमी आमची नदर देवाचेर दवरता खंडिसावन आमच्या बगलेक आशिल्ल्या पेलांचोय आमी मोग करूंक आसा. केन्ना आमी आमच्या पेल्यांक देवा लागीं आपोवन व्हरता तेन्ना आमी आमच्या जिणयेंत दादोसकायेची जिणी जियोंक आमकां खंडिसावन साध्य आसा मोगाच्यान. तर आमी आज एक निश्चय करूंक आसा. आमकां खंडीत जावन सर्वांकी यशस्वीची जिणी जाय मोगाच्यान. कित्याक म्हळ्यार एक बरें कुटुंब, एक बरी समाज, या एक बरें जिवीत जियेचें जाल्यार आमकां गरजेच्यो संगती अवश्य जावन आसात. पूण साबार फावटी आमची जिणी इतली यशस्वीच्या हंतार पावता की आमच्या जिणयेंत आमकां 1 मिनटाची संतृप्ती ह्या दादोसकाय मेळना. पयशे आसून ह्या आस्तबोधीक आसून फाल्यां एकलो वचून देदेस्पर जावन सुसायड केल्यार तुज्या यशस्वीचो अर्थ जाल्यार कितें. साबार फावटी अशेंच घडटा आमच्या जिणयेंत. आमी पळयता साबार जाणां कितल्या यशस्वीच्या हंताक पावतात की तांकां मुखार तेणें कितें करीत जाय म्हणून ते नेणात आनी आपलो जीव साबार फावटी होगडोवन घेतात. त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी यशस्वेंत जियेतनाय आमकां आमच्या पेल्याचो हुस्को आसूंक जाय, पेल्याचो मोग आसूंक जाय. आनी जे कोण आमचे संगी जियेतात, आमच्या समाजांत जियेतात, तांचे संगी एक संबंद, बरो संबंद, एक खरो संबंद आमी दवरून जियोंक आसा. केन्ना ह्या संबंदांत आमी जियेता तेन्ना खंडीत जावन आमी सगळ्या सक्तेन, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक पावतल्या. पूण आज साबार फावटी आमी चिंता आमी कोणाचोय एक खंयच्याय एक रितीचो संबंद आमी दवरूंक अपेक्षिता जाल्यार साबार फावटी जे कोण आमच्या मट्टांत आसात, या आमचे तसलें जिणी जिवन आसात, या आमचे की उंचायेचे जिणी जिवन आसात, तांचे संगी संबंद दवरूंक आमी अपेक्षिता या अतिरेकता. आमच्या की जे कोण आमच्या की सकयल आसात, जे कोण आमी एकाताना संगीत दुबळीं आसात या निर्गतीक आसात, तांचे संगी संबंद दवरूंक साबार फावटी आमकां कश्ट मारतात. कित्याक म्हळ्यार हाच्या संगी हांवें संबंद दवरल्यार समाज कितें चिंतात, ह्या समाजांत म्हजो स्थान कसलो असल्या परिस्थितींत साबार फावटी आमी संपडता आनी वद्दाडता. पूण आयचो हो वांजेल ह्या वासाप आमकां भोव सोंप्या रितीन सांगता की आमी ह्या संवसारी जियेतना खंडीत जावन आमच्या पेल्याचो म्हळ्यार साबार फावटी जशें त्या शास्त्रांत विचारल्या बरी म्हजो पेलो कोण, पूण आमचे पेले आमच्याच बोवारी आसात. साबार फावटी आमी दोळे आसूनय कुड्डे जाता आनी साबार फावटी आमच्या पेल्याच्या सहायक
ह्या कुमके कोसोंक आमी चलवता. पूण आज देवाक खंडीत जावन आमी पळोवंक ना. जशें सांत सुवांव आपल्या पत्रांत सांगता की देव जावन आसा मोग, देवाक आमी खंडीत जावन पळोवंक ना. पूण पेल्याचो मोग करच्यांत, एक त्यागाचो मोग करच्यांत, पेल्याच्या सेवेंत आमची जिणी करचुच्यांत देवाचो मोग आटापून आसा. आनी केन्ना देवाचो मोग आमच्या जिणयेंत भरपूर तरान आमकां मेळटा. हो मोग आमी पेल्याक वांटूंक आसा. आनी केन्ना आमी देवाचें स्वरूप, देवाचें रूप तें आमच्या पेल्या थंय पळयता, तेन्ना खंडीत जावन आमच्या जिणयेंत आमी देवाक पळयता. मोगाचेनो, आज आमी जाणा साबार सांत सांतिण्यो, साबार महान मनीस ह्या संवसारांत जियेलात. तांणी तांची संवसारी जिणी ताणें पैण आराम करून अंत्य केला. पूण तांची आज आमी तांचो दाखलो आमच्या जिणेंत आमी घेयचय. तांची जिवीत आमकां एक प्रेरण जायचय. आमच्या जिवितांत आमी साबारांनी आमच्याच जिणयेंत एक सांताक मान दिता आमी, या एक गौरव दिता. आनी त्या सांता सांतिणीचे आदर्श आमच्या जिणेंत आमी पाळोवंक प्रयत्न करीत. तेन्ना खंडीत जावन आमच्या जिणयेंत आमी यशस्वी मात्र न्ही, दादोसकायेची जिणी जियोंक आमकां जातलें. आनी मोगाचेनो, प्रमुख जावन आमच्या जिणयेंत आनी एक संगतीची गरज आसा. तें जावन आसा आमच्या जिणये वरीस एक नियाळ. साबार फावटी जे कोण आमचे लागीं येतात तांचे समस्ये परिहार करूंक आमी व्हडल्या तत्वशास्त्री बरी, साबार फावटी आमचे ते बुदवंतकाय आमी तांच्या मुखार दाखयता. तुवें अशें करीत जाय, तुवें अशें केल्यार तुका अशें जातलें, तूं मुखार यशस्वीक पावतलें. पूण केन्ना आमीच आमच्या संकश्टांत अडचता तेन्ना आमी गोंदळाक सांपाडता. त्या देखून आमी आमकांच पयलें आमचे भितरच एक संबंद आमी रचूंक आसा. देवा थंय आनी पेल्या थंय संबंद रचच्या पयलें आमच्या मदें हांव कसो आसा, हांव कोण, आनी म्हजो आनी म्हज्या मदलो संबंद कसलो, हें आमी खंडीत जावन आमच्या जिणयेंत कळोवंक प्रयत्न करीत जाय. तेन्ना मात्र आमी दुसऱ्या विशयांत, ह्या आमच्या पेल्या विशयांत तांच्या समस्यांक खाण दिवंक शकतल्या. नातर आमीच समस्यांत बरोवन आसां, आमीच उण्यापणांत बरोवन आसां आनी साबार फावटी आमी दुसऱ्यांक सलाह दिवंक अपेक्षिता. पूण हें आमच्यान आमी करूंक पुरो, पूण तितलें यशस्वी या तितलें फळदायक जावचें ना. पूण आज मौन रितीन थोडो वेळ मौन रावन सदांच थोडो वेळ मौन रितीन खर्चूंक आमी प्रयत्न करीत जाय. खंय मौन आसा थंय हांव म्हाकाच सोदतां, या हांव जाणा की हांव कोण म्हणून. पूण ह्या संवसारी आमी जशें हांवें सांगल्या बरी एक स्पर्धेंत आसतना साबार फावटी आमी आमच्या जिणयेंत आमच्या वरीस एक नियाळ करूंक चलवता. आमी आमच्या जिणयेंत साबार फावटी आमी चिंता की हांव, म्हाका म्हजी पर्वाची गरज ना, हेरांचे समस्ये परिहार करूंक हांव मुखार सरतां. पूण अशें जावंक नजो मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आमच्या जिणयेंत पयलीं आमी कोण म्हणून बऱ्या रितीन जाणा जावया. आनी केन्ना हांव कोण म्हणून हांव जाणा जाता की तेन्ना हांव केवल यशस्वीची जिवीत मात्र न्ही, दादोसकायेचें जिणें जियोंक पावता. त्या खातीर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिणेंत आमी दादोसकायेंत जियोंक प्रयत्न करया. देवाचे आनी पेल्याचेर एक संबंद दवरून जियोंक प्रयत्न करया. आनी केन्ना हो संबंद दृढ जाता, हो संबंद गूण जाता, तेन्ना खंडीत जावन आमच्या जिणयेंत दादोसकायेची जिणी आमी जियोंक शकतल्या. तर आमी देवाची कृपा मागून घेवया
आणि हो एक नियाळ अखेर करच्या पयलें देवाची मजत आमी मागून घेवया. मुगाळा सोमया, आमी सर्वां तुजीं भुरगीं. तूं सदांच आमचे संगी आसाय म्हणलो खात्री तुवें आमकां दिलाय. आनी ह्या जिणेच्या पयण्यार आसतना आमी सर्वांनी तुज्या हातांत आमचो हात घालून चलोवंक, तशेंच तुज्या धैर्यान तुज्या बळान आमी जियोंक आनी तुजे संगी एक दीस सरकार सोबोगोंक आमकां आदारांनी कृपा दी. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.